बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियळाक स्वागत. ऑगस्टची 8 तारीख 19व्या हप्त्याचो सोमार. या ऑगस्टच्या 8 तारखेर आम्ही सान डॉमिनिक सान दुमिंगी म्हणून म्हणतात ताका हाचे स्मरण करता. सेंट डॉमिनिक वा सान दुमिंग एक याजक आणि डॉमिनिकन मेळाचो घडणार. डॉमिनिकन मेळाचे याजक आसात, धर्मभयणी आसात. खंयसर जल्मलो तो ऑगस्टच्या 8 तारखेर 1170 इसवेंत स्पेनांत जल्मलो. शिकपी आणि याजकी दिक्षेक ताणे बरी तयारी केल्ली आणि 1206 या इसवेंत ताका याजकी दीक्षा मेळटा. ताचो बिस्पो दियोगो हाका अल्बिजेनिसियन्स हांचे ते एक पापाल रायबारी जावन धाडलो. पेपल एमिसरी म्हणटात, आम्ही कशे नुन्सियो म्हणटा तशें. ताका सांगत दिवचे खातीर डॉमिनिकाक तांणी नेमलो. सो हो बिस्पो आणि डॉमिनिक सांगता या लोकांक मेळूंक वेतात. कित्या खातीर ते गेल्ले? हे अल्बिजेनिसियन्स म्हणजे एका रितीची सूख शिकोवन वांटताले. कसली सूख शिकोवन? तांच्या शिकवणे प्रमाणे देव मात्र बरो, संसार आणि संसारान आसच्यो सर्व वस्तू पाड वाईट. आत्मिक संगती मात्र बऱ्यो, मागणे रेजार नवेन कोंत बेंतीन आर्ल्युको पवित्र. पूण हेर सकड वस्तू धार्मीक न्हय आशिल्ल्यो, देव न्हय आशिल्ल्यो वस्तू पाड म्हूण तांचें चिंता. आता हे चिंतापो पवित्र पुस्तकाच्या शिकवणेक विरोध वेता. कित्या म्हळ्यार पवित्र पुस्तक शिकयता की जे कितें देवान रचलें सकट ताका बरें दिसलें. वस्तूंनी कसलेंच वायट ना. त्यो वस्तू आमी कशें वापरता ताचेर हुंदून आसा. न्ही धाकल्याक सांगचें जाल्यार सुरी एक वस्तू. सुरयेंत एकल्याक लागडी काडी येता, तीच सुरी आमी तरकारी कट करूंक वापर येता. आता सुरी ताचे इतल्याक तातून कांय वायट आगी ना. ती कशी तू वापरताय तातूं ती बोरी वा पाड म्हणून आमी सांग येता. त्या देखून जे कितें हे शिकयताले ते पवित्र पुस्तकाच्या शिकवणेक विरोध वेताले. सो तांचे शिकोवन सोमा करचे ते हो बिस्पो आणि डॉमिनिक गेल्ले जावन आसा. उपरांत ताणें डॉमिनिकन एक मेळ घडलो. तांचे मिसांव कितें? त्याग, सॅक्रिफायस करचो आणि शिकचें आणि देवाचें उतर परगट करचें. प्रत्येक जावन या सूख शिकोवणेक वळख जाल्ल्यांक पाटी खऱ्या शिकोवणे हाडचेंच तांचें काम जावन आसलें. तो ऑगस्टच्या 6 तारखेर 1221 इसवेंत इटलींत अंतरता. सन डॉमिनिक आमा पासून विनंती कर. तर आता आयच्या नियाळाक आयचें पयलें वाचून जे कितें संदेश आमकां आसा तो समजूंक प्रयत्न करया. मुखल्या
2 हप्त्यांनी पयले वाचपांत आमी एझेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतली वाचपां नियाळटल्या. इल्लीशी पाठथळ बॅकग्राऊंड नॉलेज एझेकिएल प्रवादे विशीं. क्रिस्तपूर्व 597 वर्सा नेबुकदनेझर राय इस्रायेलाच्या राया जेहोयाकीनाक आनी लोकांमदल्या जायत्या प्रमुख मनशांक कैद करून बाबिलोनाक व्हरून गेलो. नेबुकदनेझरान इस्रायेलाक सोलवयलें आनी रायाक आनी थंयसर आशिल्ल्या घटमूट लोकांक ताणें बाबिलोनाक व्हेलें. एझेकिएल त्या कैद्यां पैकी एकलो. तो याजकी वंशेचो. बाबिलोनांत केबार न्हंयचे देगेर तेल आबिबांत तो आसलो तेन्ना देवान ताका प्रवादी जावचें आपोवणें दिलें. तें आमी आयच्या वाचपांत आयकतल्या इल्ल्या वेळा उपरांत. बाबिलोनांत आसलेली निर्वासितां म्हणजे इस्रायल परजा आपूण बेगीनच आपल्या गांवाक फाटीं वेतेलीं म्हूण पातयेवन आसली. पूण हो तांचो बरवोसो फटकिरो म्हूण एझेकिएल तांकां दाखोवन दिता. कित्याक लोकाच्या पातकाक लागून देवान जेरुसलेमाचो आनी मंदिराचो नाश करूंक घेतिल्लो निर्णय सिद्ध जाल्ले बगार तांकां सुटका मेळोवंक साध्य नासलें. आनी उपरांत जेरुसलेमाचें पतन जाल्या उपरांत 587 इस्वेंत एझेकिएल लोकांक तारण परगट करूंक लागता. लोक चिंतालो देव आमकां बेगीनच फाटीं हाडटलो म्हूण. पूण एझेकिएल म्हणटा ना, जेरुसलेम देवूळ नाश जाल्ल्या शिवाय तुमकां फाटीं वचोंक मेळचें ना. कित्याक म्हळ्यार तुमी आदारलेल्या पातकाक लागून असली शिक्षा देवान तुमकां दिल्या. आनी केन्ना देवाळ नाश जालें त्या उपरांत एझेकिएल प्रवादी बरवोशाचो प्रवाद वा तारणाचो प्रवाद लोकांक दिता. तो म्हणटा देवान नेमलोलो निर्वसनाचो काळ सोंपतच इस्रायेलाचो पुनरुद्धार जातलो. देव आपले परजे कडेन एक नवो करार करतलो आनी मंदिराचें पुनर्निर्माण जातलें म्हूण तो तांकां बसयता. आतां ताच्या पुस्तका विशयांत. एझेकिएलचें पुस्तक इतर प्रवाद्यांच्या पुस्तका भाशेन ताच्या शिसांच्या वावरा वरवीं रुपीत जाल्लें. म्हणजे एझेकिएलानूच हें पुस्तक बरयल्लें न्ही, बगार जें कितें ताणें सांगलें, ताणें प्रवाद केल्लो, ताच्या शिसांनी सांगाता बरयलें, सांगाता हाडलें. तांणी प्रवाद्याच्या संदेशाचें संकलन करून दितना म्हणजे तांणी ताचे संदेश सांगाता हाडतना एक बूक बरयतना ते कालानुक्रमा प्रमाणे न्ही, म्हणजे आज कितें जालें, फाल्यां कितें जालें, परवां कितें जालें अशें दिसा उपरांत दीस बरयल्लें न्ही, बगार तांतल्या विशयाचेर अवलंबून दिलां. विशयाक लागून तांणी तो बूक बरयला सोड न्हू, घडलेल्या घडितांक लागून न्हय. तें आमी उडास दवरचें. एझेकिएलान परगट केल्लो संदेश चड करून ताणें देखिल्ल्या दर्शनांनी ताका मेळ्ळो. एझेकिएलाक संदेश खंय तावन मेळ्ळो? ताणें देखिल्ल्या दर्शनांनी. आयच्या वाचपांत एझेकिएलाक एक दर्शन मेळटा. ह्या दर्शनांनी ताची वर्ती कल्पना सकत दिसून येता. इमॅजिनेशन. देवाच्या वैभवा विशीं
ताणे देखले पयलें दर्शन म्हणजे आज आमी नियाळूंक आसते ताच्या सगळ्या पुस्तकाचेर प्रभाव घालूंक पावले. आपलो संदेश परगट करूंक ताणे विविध लाक्षणिक कृत्यांचो आनी वपारींचो उपयोग केला. हांव चिंता इतलें पुरो. ह्या जाणवायेचेर हे मोतीन दवरिते तुमी. मुखल्या 2 हप्त्यांनी आमी ताचो बोको नियाळतले हांव. त्या देखून जे कितें आज आमी आयकलां तें उडास दवरचें. आतां आयचें वाचप आयकूंक आनी नियाळूंक आमी प्रयत्न करया. कोणाच्या पुस्तकांतले? एजेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 1 वळी 2 तावन 5 उपरांत 20 आनी 4 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. म्हयन्याच्या 5व्या दिसा जेहोयाकीन रायाच्या निर्वासनाचे 5वें वरोस ते कल्देयगराच्या देशान केबार न्हंयचे देगेर बुजीच्या पुता याजक एजेकिएलाक सर्वेस्पराचें उतर पावलें. थंय सर्वेस्पराचो हात ताचेर आसलो. पळया ह्या एका सेंटेन्सांत कितलो विवर आसा पळया. एजेकिएलाक देवाचें आपोवणें आनी दर्शन मेळटा. केदाळा खंय कशें म्हूण तो सांगता पळया. म्हयन्याच्या 5व्या दिसा जेहोयाकीन म्हणजे तो इस्रायेलाचो राय ताचे निर्वासनाचे 5वें वर्स म्हणजे नेबुकदनेझरान बाबिलोनाच्या रायान ताका सोलवून 5 वर्सां जाल्यांत आनी राय आनी गटमोटू इस्रायलगार कैदी जावन गुलाम जावन बाबिलोनांत आसात. आनी ह्या 5व्या वर्सा म्हणजे गुलाम जावन गेल्ल्या 5व्या वर्सा कल्देयगरांच्या देशांत म्हणजे बाबिलोनाच्या देशांत केबार न्हंयचे देगेर खंय केबार न्हंयचे देगेर बुजीच्या पुता तर एजेकिएलाचो पूत कोण? बुजी. एजेकिएलाचो बापूय कोण? बुजी. आनी एजेकिएल कोण जावन आसलो? याजक जावन आसलो. पळया केबार न्हंयचे देगेर बुजीच्या पुता याजक एजेकिएलाक सर्वेस्पराचें उतर पावलें. थंय सर्वेस्पराचो हात ताचेर आसलो. पळय मुखार भोवन न्ही भयणीनो कितली आपुरबायकी म्हूण. एजेकिएल प्रवादी तो प्रवादी न्हय आतां पूण तो एकलो याजक. जेरुजलेम देवळांत तो एक याजक जावन आसलो. पूण आतां तो एक गुलाम जाला. कोणाच्या हातांत? बाबिलोनगरांच्या हातांत वा कल्देयगरांच्या हातांत. आनी तो खंय आसा? जेरुजलेमान ना, देवळान ना, पूण तो पोरक्या रायाच्या हाताखाल आसा. आनी पोरक्या रायाच्या हाताखाल आसतना थंयसर देवाळ ना. थंयसर ताणें ताचो धर्म प्रसार करूंक ना वा पाळूंक ना. पूण तसल्या संदर्भार सयती देवाचें दर्शन ताका मेळटा. देवाचें आपोवणें ताका मेळटा. पळय मुखार भोवन न्ही भयणीनो इस्रायल पोरजा पातकाक लागून आतां बाबिलोनाच्या बंदडेंत आसा. तुमकां कळीत आसा केन्ना इस्रायल पोरजा पातक करता देव तांकां बूट शिकोवचे खातीर पोरक्या रायाच्या हाताखाल धाडटा. आनी पोरक्या रायाच्या हाताखाल कसतना तांचो देवाळ तांचो गांव तांकां नातल्ल्या वेळार तांचे देवाळ तांकां नातल्या वेळार तांचो धर्म पाळूंक तांकां कश्ट आयल्या वेळार तांकां देवाची वळख येता. तांकां देवाची गरज कितें म्हूण कळटा. तांकां तांच्या देवाचो उडास येता. आनी ते पातक वळखतात आनी परतून देवाशी येतात. आनी देव तांकां सुटका दिता आनी परतून त्या गांवाक येता. ही इस्रायलाची चरित्रा. तशेंच आतां इस्रायल पोरजेन आदारलेल्या पातकाक लागून ते
बाबिलोनाच्या हातांत आसात. पूण पळया, तसल्या संदर्भार सयती देव तांची पाट सोडिना. तुम्ही पातक केल्ले न्ही, आतां अनभोग करा. पळया, आतां कश्ट अनभोग करा, तुमकां शिकयता बोध. अशें सांगचो देव न्ही. ताणे पोरजेक कश्ट येवंक सोडल्यात जाल्यार तो मागीर सुरसुरता. हांवें अशें करूंक आसलें, हांवें तांकां थंय तशें धाडिनूच आसलें. थंय कितले कश्ट जातात पळया, तांकां जेवंक सोमाना, तांकां धर्म पाळूंक ना, तांकां देवाळ ना. अशें करूंक आसलें. थोडे फावटी अशें जाता न्ही, वडिलां आवय बापाय भुरग्यांक मारतात वा जोर करतात, पूण उपरांत सुरसुरतात. हांवें तशें म्हणूनच आसलें, हांवें अशें करूनच आसलें. आमकां ओडांक जाल्यार अशें भोगता न्ही, तशेंच देवाक. त्या देखून लोकान देवाची पाट सोडल्यार वा देवाचो सांगात सोडल्यार देव लोकाची पाट सोडिना. तो थंयसर एझेकियल प्रवाद्याक दर्शन दिता. पण मुखार भोव निबडणो कसलें एक आपुरबायचें लिसांव आमकां आसा. आमच्या कश्टांत, आमच्या एकसुरपणांत, आमच्या बेजारायेंत, आमच्या दुखांत आमी एकसुरे न्हय. देव आमचे सांगातच आसा. आतां काल देखलें ताणें, हांवें तुमकां म्हळें, एझेकियल प्रवाद्यान ताचो संदेश खंयच्यान जोडलो? ताणें देखिल्ल्या दर्शनांत. आज ताचें पयलें दर्शन आमी नियाळत्या जावं. कितें देखलें ताणें? वाचया. उत्तरेतावन एक वादळ सुटलें. परजळीत उजवाडान वेडो गेल्ल्या जगजगीत उज्यासोवें एक व्हड कूप आयलें. उज्या मदें जळजळीत भांगार परजळताळें तशें दिसतालें. ताचे मदें 4 पाणया सारके आकार दिश्टीक पडले. ते हे परी दिसताले. तांकां मनशाचें रूप आसलें. पण आतां तुमी उडासाक हाडूंक जाय, एझेकियल प्रवाद्याक काल्पनीक सकत आसली. सकट संगती स्पश्ट रितीन विवचुचें. इमॅजिनेशन. त्या देखून हांवें म्हळें, जें कितें पयलें वाचच्या पयलें हांवें संगती सांगल्यो पळय, त्यो तुमी 2 हप्ते उडासाक दवरचे आनी आमी वाचतना नियाळ करतना परतून फाटीं वचोचे. अशें सांगलें, अशें आसा, आनी हांगा तें प्रूव जालां म्हूण. पळय, इंट्रोडक्शनान हांवें सांगलें, एझेकियल प्रवाद्याक काल्पनीक सकत आसली, इमॅजिनेटिव्ह पावर. थोड्यांक ती सकत आसा. हर एक संगत ते विवरसून सांगतात. खंयचो काल चिंत्या कालय तांणी पळयलें जाल्यार खंयचो दीस, खंयची वेळ घडी, खंयचो वेळ, खंय पळयल्लें, कसलो कल्लार, कसलो आवाज आसलो, सकड हर एक डिटेल. थोड्यांक मात्र तें देणें आसता, सकडांक ना. त्या देखून हांगा पळया, एझेकियलाक तसली एक सकत आसली. त्या देखून हर एक डिटेल तो दिता. मुखारसून वाचता पळया. हांवें तांच्या पाकट्यांचो आवाज आयकलो. तो आवराच्या उदकाच्या आवाजा सारको, सर्व पदवेदाराच्या ताळ्या सारको आसलो. ते वेताना तांच्या गोंदोळाचो आवाज सैनाच्या आवाजा सारको आसलो. ते थांबले तेन्ना तांणी आपले पाकटे सकला देंवयले. पळया, कितले डिटेल जावन एझेकियल सांगता. हांव मुखारसून वाचता. तांच्या माथ्या वयर आसलेल्या अंतरळार निळश्या माणका परी कितें आसलें आनी तें एका सिंहासना परी दिसतालें. ताचेर मनशा परी दिसताली एक आकृती बसून आसली. कमर कशें दिसतालें थंय थावन वयर उज्या मदें जळजळतेल्या भांगारा सारकें कितें हांवें देखलें. कमर कशें दिसतालें ताचे थावन सकयल उज्या सारकें कितें हांवें देखलें आनी ताचे भोंवती उजवाड. पावसाळ्यांत कुपार पडटा त्या दोणवा भाशेन हो भोंवतीचो उजवाड दिसतालो.
सर्वेस्पराच्या वैभवाचे सारखे हे पोरी असले. हांवें हें दर्शन पळयलें तेन्ना हांव साश्टांग सरपडलो. भौनो आनी भयणीनो, एजेकियल एकलो याजक देवाचे आराधन करतालो, देवाक बली भेटयतालो. पूण आज खंय आसा? तो बाबिलोनांत आसा. बाबिलोनांत देवाळ ना, ताका तसो धर्म पाळूंक जायना. एक याजक जावन आसल्याक आज गुलाम जावची परिस्थिती. पूण तो निराशी जावं ना. ताणें बरवसो सांडूंक ना. देवान म्हाका सांडला म्हूण तो रडोन बसूंक ना. त्या गुलामपणान जाल्यार देवाचें दर्शन तो देखता. पळया, कश्टां संकश्टान जाल्यार बरवसो सांडिनासतना देवाच्या दर्शनाक, देवाच्या येण्याक, देवाच्या मेतेरपणाक राखून रावतली सुभागी. आता एजेकियेलान एक दर्शन देखलें. हांगसर उतरांनी तें पिंत्रायलां जाल्यार आमकां तें चिंतूंक कश्ट जाता. परत्यान तुमी तें वाचा आनी जें कितें एजेकियेलान सांगलां पळया तें पळोवंक कशें जायना मो. पूण एटलिस्ट मोतींत पिंतूर करूंक जाता गे पळया, जस्ट इमॅजिन करूंक जाता गे पळया, जायना. कश्ट जाता. तसली महिमा, तसली पदवी देवाची. पूण असल्या दर्शनान सयती कोण दिसलो ताका? सिंहासनार मनशा परी दिसताली एक आकृती बसून आसली. सिंहासनार मनशा रुपाची एक आकृती ताका दिसली. भौनो आनी भयणीनो, बायबलाचे शास्त्री, बायबल अध्ययन केल्ले म्हणटात की हे जेजूचें रूप न्ही. म्हणजे देव एक मिस्तेर. देवाची महिमा आमच्यान समजूंक अनुभव करूंक जायना. पूण तसल्या वैभवांत, तसल्या महिमेंत तो आमकां परखीन, तो आमकां लागींच आसा. आनी हेच देवान जेजू थंय मनशा रूप घेतलें आनी तो इमॅन्युएल जालो. देव आमचे सांगाता जालो. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा आमकां ताणें ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचल्लें. आनी उपरांत तोच देव जेजू थंय मनीस जाता आसतना ताणें आमचें रूप घेतलें, आमचें सारकें ताणें घेतलें. भौनो आनी भयणीनो, हें दर्शन एजेकियेलाक कितल्या बरवशान बरोवंक ना? हांवें म्हळें तो एकलो याजक जाल्लो, पूण आज तो कश्टांत आसा. ताच्या गांवांत तो ना, बाबिलोनाच्या बंदडेंत आसा. एक गुलाम तो जावन आसा. बरवसो सांडची, देवाचेर शीन उसारची, रागार जावची सर्व कारणां ताका आसलीं. पूण असल्या संदर्भार तो एक दर्शन देखता आनी त्या दर्शनांत मनशाची आकृती तो पळयता आनी खंडीत जावन असलें दर्शन ताका बरवशान भरता. कश्टान आसाय जाल्यार तूं एकसुरो न्ही, नाल्यार हांव आसा तुजे सांगाता.
आणि हे दर्शन मुगाळ भोवन आनी भणिनो न्हय मात्र ताका बरोवशान सत्तेन आनी उर्बेन बरता हो संदेश तो कश्टांत आशिल्ल्या बंदडेंत आशिल्ल्या लोकांक परगट करता आनी तांचे थंय बरोवसो उदेसो करता. पळय मुगाळ भोवन आनी भणिनो, कसली लिसांवां आज आमी शिकचीं ह्या वाचपांत. पयल्यान पयलें आमच्या वायट विंचोवणेक लागून आमचेर कश्ट येतात जाल्यार इस्रायल परजेन एक वायट विंचोवन केली. देवाची विंचोवन करूंक ना, परक्या रायाची परक्या देवांची विंचोवन केली आनी त्या देखून थंय परक्या रायाच्या हाताखाल वचचें पडलें. तशेंच आमी वायट विंचोवन कर्ण जावं पुरो कश्टांत आसतना, जावं पुरो एकसुरपण अनुभव करतना, जावं पुरो पिडेंत आसतना आमी एकसुरे न्हय. देव आसा आमचे सांगाता. आमी ताची पाट सोडल्यार तो आमची पाट सोडिना. दुसरें, एजेकेल प्रवाद्यान देखलेल्या त्या महिमेभरीत दर्शनांत मनशा रुपाची आकृती सिंहासनार बसून आसचें देखलें ताणें. म्हणजे देव आमचे खातीर मनीस जाता आनी आमच्या सर्व गतीन पातक मात्र सोडून आमच्या हर सर्व गतीन तो आमचे संगी बरसता. आमचे कश्ट कितें, आमचे बेजाराई कितें, आमची पिडा कितें, आमचें एकसुरपण कितें, आमची सलवणी कितें, सगळें तो जाणा जाता. तर मुगाळ भोवन आनी भणिनो, असल्या देवाच्या महिमेंत वाडोवंक आनी ताचे तावन प्रेरण जोडूंक आनी हें प्रेरण हेरांक दिवंक आमी वावरया. सर्गींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. एक नवो हप्तो तुवें आमकां फोव केलाय आनी ह्या हप्त्यांत एजेकिएल प्रवाद्या मुखांतर तुवें दिल्लो संदेश आमी नियाळूंक मुखार वेता. तूं आमचे सांगाता आसाय, तूं आमकां एकसुरो सोडिनाय म्हणचो संदेश तुवें आज आमकां फोव केलाय. ह्या वर्त्या तुज्या बरवशाच्या संदेशा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या हप्त्यांत तुजो मोग अनुभव करूंक, तुजो सांगात जोडूंक आनी त्या सांगातपणान वाडोवंक आमकां तो आदार दी. ह्या हप्त्यांत आमी करचीं सर्व कामां तुज्या आशिर्वादान भरलेलीं जावं दी. प्रत्येक जावन गांवांत तशें केरळा आनी हेर जाग्यांनी आवरा वरवीं पावसा वरवीं कश्टल्ल्या लोकां खातीर आमी मागता. ह्या सर्व लोकांचेर तुजी काकूळट दाखय म्हूण आमी मागता. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भणिनो, आयचें किर्तन हालेल किर्तना पैकी एक जावन आसा. हें कालें हालेल किर्तन. हालेल म्हळ्यार वाकणणी, प्रेज, स्तुती. म्हणजे देवाची स्तुती गावचे तसलें एक किर्तन. त्या देखून किर्तनाचो श्लोक असो आसा, सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. देवाची स्तुती गावन हे किर्तन आता आमी मागया. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. तुमी सर्ग निवास्यानो सर्वेस्पराची स्तुती करा. उंचमळ भार ठिकाणो केल्ल्यानो ताका वर्णिया. ताका वाकणा सगळे तुमी ताच्या दुतानो. ताका वंदिया तुमी ताच्या दळबारानो. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. प्रितुमेचे राजा आनी सगळ्यो परजा. कुंवर आनी संवसारांतले सगळे मुन्सुबीदार. जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी म्हातारी सर्वेस्पराची स्तुती गाव. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. वय सर्वेस्पराचें नांव ती वाकणो, कित्याक ताचें एकल्याचेंच नांव बोव व्हरतें. ताच्या नांवाची किर्ती सर्ग संवसारार शेकान शेक पावल्या. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान.
आपले परजेची समारती तो सडयता आनी वाडयता. तोच ताच्या भक्तांचो म्हणजे ताच्या प्रितीमोगाच्या इस्रायेलाचो कुरव आनी आनंद. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमकां एका पुरबायेचो हप्तो मागतना कार्मेल प्रेरण जी बायबल डायरी आमी छापूंक वेता ताका तुमचो आदार आमी मागता. तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे हर एका वर्सा आमी देवाचें उतर आटापची बायबल डायरी छापता. पयलें वाचोप, दुसरें वाचोप, किर्तन, उद्गार, वांजेल आनी त्या वयर नियाळ, त्या संतांची फोटो, संतांची जिणी हें सकट तातूंत आटापता. मात्र ही सुरवेची 20 पानां देवाचें उतर, मागणी तातूंत आटापता. आनी ह्या डायरी मुखांतर आमी एक योजन मांडून हाडला आनी तें योजन जावन आसा दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिवचें. आदल्या वर्सा तुमच्या उदार मना वरवीं सुमार 10 लाख रुपये आमी ह्या बऱ्या कामाक वापरल्यात. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. तशेंच ह्या वर्साय तुमी बेगीनच तुमची नांवां, दीस, जी खंयची डेट तुमी स्पॉन्सर करूंक जाय, तुमच्या जल्मदिसाची, काजाराच्या दिसाची वा कुटुंबान अंतरलेल्याचो उडास काडून ती तुमी आमकां कळोवची. तशेंच तुमी तुमचो एड्रेस दिवचो, कित्याक म्हळ्यार त्या एड्रेसाक तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितले आमी डायरी धाडून दिता. 5 पेज स्पॉन्सर केले जाल्यार 5, 2 केले जाल्यार 2. तुमी वापर येत, मात्र न्ही हेरांकी ती डायरी तुमी गिफ्ट जावन दिवयात. त्या देखून बेगीनच 20 तारखे पयलें ही तुमी करूंक जाय आनी आमच्या ह्या बऱ्या कामाक तुमचो सांगात दिवचे म्हणून हांव आशेतां. जे कोणी येदोळ तांचें बरें म्हूण दाखयलां तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचे आदार आमी आशेतां. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन जॉर्ज डिक्रूज देरेबायल मंगळूर तावन, रॉन ऑफ नोरोन्ना मुद्रंगडी उडुपी तावन, सिसिलिया डिसूजा उरुवा मंगळूर तावन 80th बर्थडे या संभ्रमता. लविना क्रास्ता लोरेट्टो मंगळूर तावन, ब्रदर सॅमसन आनी फादर जॉर्ज संतोमायर दोगी कर्मेलीत. फ्लॉयड फेर्नांडीस दुबय तावन, जोसेफ शेदाद सिडनी ऑस्ट्रेलिया तावन, अरायना पिंटो कुवेट तावन, ब्लांच फेर्नांडीस मुंबई तावन, क्लॅरा हेलेन रोड्रिगस बेळवाय तावन, जॅनेट डिसूजा अंजलोर दुबय तावन, जोएन डिमेल्लो मुलुंड मुंबई तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. सांगताच रिकी आनी जॅनेट डिसूजा अंजलोर आतां दुबय काजाराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. देवादीन क्रिस्टीन रोड्रिगस शंकरपुरा उडपी तावन हिका सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. तर फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.